थंय जो बेकायदेशीर सिमेंटाचो वेवसाय करता जे घाटी थंय आस्थापन घालून आसा आनी तेजो धुल्लो सगळे गायांचेर बसता, थंय जे काम करणारे घाटी आसा तेंचे ते उजो लायता अशें आमकां कळोन चुकलां. परत हळशीकूय थंय करता, म्हणजे नाका नाका जाल्यो गोश्टी घडटा आनी तेकाच लागून खंय ना खंय तरी ह्यो सगळ्यो उजो लागपाचे प्रकरणां चालू आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. इन्स्पेक्शन केलें, तेजे बरयल्लें आसा की 10 दिसांनी तेमी काडपाचें म्हणून, जाल्यार आमी फुडली कारवाई करता म्हणून. आतां इतलें जर तुमी केलां जाल्यार तेजे परत तेजी कारवाई कित्याक करना? इतलेंच मागता आमी. त्याची कारवाई करना सगळ्यांक जून खंय पावलो आनी आतां म्हयनो खंयचो दुसरो जून आमच्या जायांक लागून आमचे पार्ट तेंचे आमकां जाय जाय म्हणून आमी कंप्लेंट दिल्ली आहा. माळशेचे सळे प्युअर वाठारान आसा तुमी माळशे माळशे भिवन तरी तुमी डिसेल सारखे घेया. आमकां सोडून दी, आमकां मारून उडया. माळशे ना माळशे भिवन तरी डिसेल घेया. परत एकदा सांगता तुमकां प्रेशर वयल्यान येता तेका सांग आमचे कडेन येवन उलय म्हणून. आमकां कळपाक जाय तो आमचे कित्याक हाडून दवरता तो. पण माळशे गाडी पण चांगले करून घराणे घातले केन्ना पूण तेका सपोर्ट केला आनी तो असले आमचे कृत्य करता न्ही ते माळशेकूच जाय पडटा. केन्ना बरें भोगपाना. जर अशी जर गजाल आसा न्हू कोण तरी वयल्यान प्रेशर मी हाडटा तेका सांग कित्याक लिपोवन गेम करना कोण आमचे फुडें यो आमचे फुडें तूं बाबा कित्याक हाडून दवरता म्हणजे आमकां तेका विचारपाक जाय कोणी आसूं कोणी आसूं तो. पंचायत जर इतली करता जाल्यार वयल्यान प्रेशर आसता कळटा कित्याक पंचायत लोकल बॉडी आमी सगळ्यांक पयलीं तुमच्या फुड्यान येतले धांवन आमी मिनिस्टराक सोदपाक पयलीं थंय वचपाना. आमी पंचायत एकट्याचेरूच अन्याय करू शकना. बरें आमकां कोणी कंप्लेनी आयले काड म्हणून तरी एकट्याचेरूच आमी अन्याय करू शकना. पंचायत येना अशें आनी कितलेशेच धंदे चालू आसा. एकट्याचे करता जाल्यार सगळ्यांचेच करूं जाय न्ही. आनी सगळ्यात आमचे पंचायत वाठारांतले भाव भयणां आसात तेंचे गांवचेच आसा. आतां भायले म्हणटात आमी तेका नांवान हें करूं शकना. ते नांवान घेता तेंकां आमी भायले म्हणटात. भायल्या मनशाक घालून आमकां पंचायती काम जाय जाल्यार आमचे मनीस आसना. भायल्यान हाडून आमकां करपाक पडटा. आनी हे हांगा हाडून दवरता कोण? तेच आमचेच लोक हाडून दवरता न्ही. तुमी तेंकां थंय दवरिना जाल्यार ते रावपाक पावना न्ही. तुमी स्वता करूं जाय न्ही. आनी तेंकां ते नांवान हें करता. तशें करून नाका म्हणून ते म्हणटात आमी तेंची सपोर्ट करता. अशें कशें जातलें म्हणून हांव सगळें हें करपाक सोदतां. सगळ्यांचे आतां हायवे आमचो जावपाचोच आसा. वता तेन्ना सगळे वयतले न्ही. आनी चडान चड एक वर्सभर आसतले तो पर्यंत तेगेले आसतले आसा तो पर्यंत ते करतले न्ही. ते परमनंट न्ही. ते केन्ना वचपा तेन्ना सगळ्यांक खबर लेट नोटीसो तेंकांय दिल्ली आसा. आनी तेंकां 2 फावटी आमी हांगा आपोवन सांगलें थंय वचून सांगलें. तेणें आमकां तेंच सांगलें की जेन्ना हायवे काडटले तेन्ना आमी तेंकां जाय तेन्ना उखलून व्हरप. फाल्यां येवं जाल्यार फाल्यां उखलून व्हरप. तुमी आमचीच न्ही. आमी एक पोटा लागून करता तुमी आमकां समजोवची. हेजेर आमी आसा. आनी जेन्ना हायवे काडटले तेन्ना तेंकां काडुनी. सद्या प्रोटेक्ट करपा लागून जायो आतां फुडें फुडें वयतले न्ही तेंचे जायो ह्यो आमकां टिकोवन उरपाक जाय. आमच्यो पारंपारीक जायो माड्डोळच्यो ह्यो फेमस आसा.
आमकांय तितलेच तेंची प्रेम माया आपुलकी आसा कित्याक आनी कितें आसा आमकां जायो ह्यो आमच्यो एक मोठी पुजा जाता मांडोळची ह्या जगजाहीर सगळ्याक खबर आसा ती त्या खातीर जायो ह्यो उरपाकूच जाय पूण हो जायाचो विशय वेगळो आनी हो विशय वेगळो जाता दुस्मानकायेन एकामेकाच्या वायटपणान ते नाका थंय पावप अशें म्हाका तरी दिसना आनी ते जायांच्या विशयाचेर आनी धन्याचेर येवप हे वेगळे ती सारकी गोश्ट म्हाका तरी दिसना जी जायांचे मोळे जे आयज फामाद जायो आसा माटोच्यो तेका लागून खंय तरी बिल्डर लॉबीचो दोळो आसा आनी हे पिढ्यान पिढ्यांचो जो धंदो आसा सगळे फुडकार समाज आमचे पिढी जात म्हणटा तशें हांगासर कश्ट करून हे जो वेवसाय करता आनी हे दिसांनी तुमी पळोवंक शकता फाटल्या वर्साच्या कंटिन्यू उजो लावपाचो कॅमिकलां घालपाचें षडयंत्र हें चालूच आसा आमी वारंवार हे फुडकार समाज वारंवार पंचायती कडेन बाकीचे जे एग्रीकल्चर आसा तेंचे कडेन घराणे मांडयत आशिल्ले पूण कांयच तेजो सॉल्व जायनाशिल्लो इशू सॉल्व जायनाशिल्लो पंचायत तेजी कांय एक्शन घेयनाशिल्ले आतां आमी पयर परत ग्रामसभे विशय काडलेलो ग्रामसभे विशय काडले उपरांत सगळ्या ग्रामस्थांनी सरपंच सगळ्यांक सांगलें की कशें आमकां लुकसाण जाता आनी कोण कित्याक लागून जाता तें थंय जो बेकायदेशीर सिमेंटाचो वेवसाय करता जे घाटी थंय आस्थापन घालून आसा आनी तेजो धुल्लो सगळे जायांचेर बसता थंय जे काम करणारे घाटी आसा तेंचे ते उजो लायता अशें आमकां पळोवन चुकलां परत हळशीकूय थंय करता म्हणजे नाका नाका जाल्यो गोश्टी घडटा आनी तेकाच लागून खंय ना खंय तरी ह्यो सगळ्यो उजो लागपाचे प्रकरणां चालू आसा हे सगळें बिल्डर लॉबीच्या सांगण्या वयल्यानूच केल्लें वयता आनी चडशे मोळे 60 आतां फॅमिली ते जे जगता तेंचे मोळे आतां वारंवार उजो लायल्लो गेल्लो वयता पळय कंप्लेन घातली नवी आनी परत तिने PWAच्या पंचायतीक रिमांयडर धाडलो तरी तेजे आज पर्यंत कांयच कारवाय जावना इन्स्पेक्शन केलें आनी ते इन्स्पेक्शनाचेर बरयल्लें आसा सरपंचान सेक्रेटरीन की 10 दिसां भितर तेजे कारवाय जातली म्हणून पूण आज पर्यंत तेजे कांयच एक्शन जाल्ली ना आणि कोणी आमकां एक आमदार मिनिस्टर कोणी आमकां हेल्प केली ना फक्त एकूच आमचो आमदार म्हणजे आमचो न्ही तो पूण भायलो म्हणजे आमचो गांवचोच तो गांवचो भाटकारचो विजय सरदेसाय तुमी तो वळखता आसतले पण तेणी एकल्यान आमकां सपोर्ट केला आनी कोणी आमकां हेल्प सपोर्ट करना वयल्यान आमचे कोण आमकां कोण सपोर्ट करपाक सोदतात न्ही तांकां कोणी तरी सांगलां तुमी तेंचे भानगडी म्हणून तांकां सपोर्ट करपाचें ना म्हणून हें कितें चल्लां आमी लोकांक गांवच्या लागून झगडटा माळशेच्या जायेच्या फुलांक माळशेक जाय पुजा तिका फुलां पडपाक आमी झगडटा वयल्यान आमचेरूच तकले तलवार हें तुमकां तरी पडटा काय तुम्ही सरपंचाक मेळपाक गेल्ले न्ही सो सरपंचान कितें सांगलें तुमकां लास्ट टायम ग्राम सभातली तेन्ना तेणी प्रॉमीस केल्ली PWD तिणें सांगिल्लें की आमी बुधवार ब्रेस तुमी मिटींग आसले बुधवार ब्रेस्तार म्हणल्यार तांकां काडटा म्हणून आजून कांय ना वयल्यान ती आज सांगता सरपंच आपूण काडिना म्हणटा डायरेक्ट सांगता आनी ते घाटी हाडून ते पोसल्या ते सिमेंटाचें उदक सोडटा ते मळ्यांनी वयता मळे झाडां मोडटा तिका तांकां घाटी म्हणटा ही बेजार जाता आमचेर म्हणजे ते गोंयकार जाल्यार आमी घाटी लाव अशें इश्यू जाला न्हू आतां सो आतां पर्यंत तुमकां नुकसाण भरपाय बीन कोणाक कितें मेळ्ळें आनी एक पयसो दिवना कोण इलेक्शन लागीं पावले सगळे भीक मागपाक येता जोडयो घेवन मतां घालून पांय पडटा आनी असल्या टायमार कोणूय ना कित्याक झाडां मेली ना उरली मेली तांकां कांय फरक पडना थंय तर हायवे येतालो रस्तो येतालो ब्रीज येतालो तें कमचनगांव जावन ते प्रॅक्टिकली येतले फक्त हो आतां राजकारण धंदो एक जावन पडलेलो आसा लोकांचें कांय बरें कोण करिना फक्त अशेंच कितें कन्स्ट्रक्शन जावपाचलें रस्ते बांदपाचले ब्रीज तें कमचन गावता न्ही तेका लागून ते पुढाकार घेता असले हाका कोण पळोवपाचो येना अशें चल्लां हें घाणेरडें राजकारण आनी आमी लोकांक सपोर्ट करता म्हणून आमचेच तकलेर तलवार